Hello and welcome to Goa News Now. Friends, आयज आसा आमी कंसाले प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हाजे फाटल्यान आनी आयज एक बरी इम्पॉर्टंट मिटींग जाल्ली हांगा ह्यात हेल्थ सेंटरान. द इशू of lacking facility here at this hospital was raised before the Chief Minister Dr. Pramod Sawant by the social worker Rughusein D'Souza. तेजे उपरांत आयज एक बरी meeting जाली. All officials had come here to understand the situation here, to find out what all facilities are lacking here so that those facilities can be added here. आणि एक assurance दिलेले आसा that within 2 months time all facility which are lacking here ते सगळे हांगा facility दितले आणि whatever shortfalls are there will be also filled. So एक बरी meeting जाल्लेली आसा आणि locals are hopeful that after this meeting हो जो primary health center आसा which looks like a star hotel will definitely also operate in such capacity की लोक जे हांगा जे फुटफॉल आसा थोडे कमी आसा, so that footfall will again increase with its full capacity आणि लोक हांगा हो जो हॉस्पिटल फॅसिलिटी आसा बरे पैकी यूज करतले. So what happened in this crucial meeting at this primary health center Kansal? त्या तेजेर उलयलो हांव फाल्यां उलयतां कित्याक हांव हिंगा येता जाल्यार जे सोशल वर्कर हिंगा अँबुलन्स आहा ड्रायव्हर आसता आमी आमच्या MLA पासून हांव उपकार मागतां तेजेर मातशें ड्रायव्हर दिवन तेजे अँबुलन्स दिवन. सो दीस इज अ पब्लीक सर्वीस. सो हें मेळटा तीन ड्रायव्हर पोस्ट आशिल्ले दोन ड्रायव्हर सो 42 बेड कॅपेसिटी हांव तेजेर उलयलो. हांव उलयतां आतां आमकां डॉक्टर सर आतां इन्चार्ज ना मेडिकल मॅन पावराचेर येवया. ओके इक्विपमेंट्स आनी कितें जाय म्हणटा आतां जेन्ना हे डिसेबल पर्सन तांकां कसली फॅसिलिटी आहा आतां ते सकयल येताय ते थिंग रावताय तांकां भितर हाडपाक कोण हेल्प कोण वॉचमॅन म्हणटा आपल्याची ड्युटी न्हू. सर आतां रिसेंटली आतां जस्ट नाव आतां येतालो आतां इन्सिडंट ना रिकॉर्डिंग केलो थिंग सकयल रिकॉर्डिंग दिवन जाला. हांवें हें घेवन येयलो बायक घेवन येयलो बायकाचेर येयलो आनी हांवें सेक्युरिटी सांगलें म्हाका व्हिलचॅर हाडलो. तो व्हिलचॅर हाडपाक गेलो व्हिलचॅर घेवन येता आसतना डॉक्टर घेवन येयली लेडी घेवन येयली थिंग वयर दवरला आनी हांव सकयल ती गाडी गेली सेक्युरिटी गेलो. आतां तूं म्हाका सांग व्हिलचॅर सकयल वयर आहा आनी हांव सकयल हांव व्हिलचॅरान उडी मारून वयतलो तो रिमोट कंट्रोलाचेर येतलें व्हिलचॅर. तूं म्हाका सांग कितलो वगत जालो थिंगा हांव आनी म्हाका थिंगा येवपाक दाखयलें उलयपाक म्हगे ग्रेवियन्सीस सांगपाक. म्हणटकीर तूं म्हाका सांग थिंगा हांव इतले वगत थिंगा रावता कोण येना आवाज केलो तशें डब डब करून दोग जाण धांवून येयले. एशें करून जावपाक जाय तूं म्हाका सांग. तुमगे स्टाफ तर उणी आहा जाल्यार स्टाफ वाडय आनी तुमी भायली कोण ओके भायली हय ओके भायले आहाय न्हू ते गोंय जाणां कोण ना कोंकणी कोण ना आमगे मायभास कोंकणी आनी सगळे कोंकणी उलयताय सारकें. स्टाफ आहा ते चड पयले आहा आमगे गोंयचे जॉब ना हांव म्हणटा तेंक जॉब दिये स्टाफ उणे आहा जाल्यार तेंक व्हडलो डिमांड करना. रिक्वायरमेंट तूं एक समजून घे हांव हांगा कित्याक आयला तूं इम्प्रूव द फॅसिलिटी. ओके हांव हांगा बेश्टो आयलो ना तूं गोंयकारां जॉब ना हें ना म्हणल्यार हांव कांय करूंक शकना असले बाबतींत. तुका हांगा कितें रिक्वायरमेंट आसा पळय न्ही नाव यू हॅव टोल्ड की तुका थंय कोण तरी एटेंडंट जाय जाव that is well taken and that I will cater to. कळ्ळें. सो दीस ना आनी कितें आसा आनी दुसरें म्हणल्यार हिंगा कोणाकूय कितें जालें एक एक्सरे काडपाक हिंगा एक्सरे मशीन ना that is discussed. So you'll get it within 2 months time max. जर कोणती कंप्लेन आयली की कोण हेल्प करना असिस्ट करना तुज्या कोणाक सांगपाक जाय म्हाका सांग हांव सांगता. हांव सरळ घरा धाडटलो म्हाका जर परती कंप्लेन आयली जाल्यार. कळ्ळें. आनी कोणाक सांगपाक जाय हांवें करता आमचे भुरगे सर पळय कंप्लेन कितें आयल्या ताणें व्हिलचॅर मागून ताका व्हिलचॅर वयर हाडून दवरला आमी कॉरिडोरान ताज्या पर्यंत सकयल ताणें पळय ती मोटरसायकल आपली पार्क केली थंय पर्यंत पयलें आतां हें मातशें तूं पळय कोण केओस करता तुमी मॅनेज करा बोवाळ करता ताका शुअर हें करा. पूण एमटीएस न्ही रे हांव सांगता सेक्युरिटी जो सकयल आसता ताजी तितलीच जबाबदारी आहा. एमटीएसाक हांव सांगताच कळ्ळें. तुज्यान जमना जाल्यार म्हाका सांग हांव तुका मागीर दुसरे कडेन घालता खंय.
मी तेच सांगता. सो कोण आसा पळय न्ही सकयल ताका सांगा की अशें चलपाचें ना. जो पेशंट डिस्ट्रेसान आसा ताका हेल्प करपाची इक्वली जबाबदारी आमची. हांव मानता तुमी सेक्युरिटी पूण मनीसूय आसा न्हय आमी, कळ्ळें न्ही. सो सगळ्यांक सांग सकयल. प्रायवेटान कितें वयता अशें म्हाका एकूच PHC हांगासर आसा. आनीक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे भट सराक, तशेंच आमचे डॉक्टर आसा हांगा आनी सरपंच बी आसा आनी लोकल आमचे कडेन आमचे भाव हांगासर येयल्ले आसा. आनी मुद्दम आमी गव्हर्मेंटा कडेन आमी जी फेसिलिटी जी आसा जी PHC कांसावली जायते आमकां शॉर्टफॉल आसा आसलें, पूण आतां आमी डिस्कशन करून आमी जाता ते भाशेन आमचे जे रिक्वायरमेंट कितें आसा ते आमी आतां सरा लागीं आमी रिक्वेस्ट केला. आमचे डिमांड जे कितें आसले आमचे PHCचे डॉक्टरूय आसा तेणें जे रिक्वायरमेंट कितें आसा तें सगळें आमी एक्सप्लेन केलें आसा. आनी विदीन 2 months आमकां जी कितें फेसिलिटी आसा ती आमकां सरान ऑलरेडी एश्युरन्स दिली आसा की आमी जाता ते भाशेन आमी जी फेसिलिटी जी कमी आसा ती आमी दितले. तशेंच आमचे शॉर्टफॉल आसा आमचे जे MTS बाकीचे जे शॉर्टफॉल आसा तेवूय फिलअप करून आमकां आमच्या हे कोर्टांनी कॉन्स्टिट्युन्सी जी आमची PHC आसा तांकां आमचे जे रिक्वायरमेंट आसा ते आमकां सगळे पावयतले. हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा गव्हर्मेंटाक, कित्याक हेल्थ मिनिस्टर तशेंच CMाकूय तशें कित्याक आमकां जी फेसिलिटी आसा ती आमचे कांसावली लोकांक आमकां मेळपाक जाय. कित्याक लोकांची जायती कंप्लेनां केन्ना केन्ना येतात ती आमकां कंप्लेनां येवपाक नाका. ताका लागून आयज आमी मिटींग घेतल्या आनी बरी मिटींग जाल्ली आसा आनी आमचें डिस्कशनूय बरें जाल्लें आसा. आनी आमकां जी फेसिलिटी आसा ती जरूर आमकां 1-2 म्हयन्या भितर जे आमचें जें हॉस्पिटल आसा तें बरे भाशेन चलतलें इतली म्हाका इतली गॅरंटी आसा. कित्याक आयज आमचें डिस्कशन जालां. हांव पर MLA घेवन हांव CMा बोगले गेलो. तेचो मुगे व्हिडियो आहा आनी हांवें 4-5 प्रश्न घेवन गेल्लो म्हजे म्हणजे वेलसांवचे. आनी पयलो हेल्थ सेंटराचो, हे कांसावले हेल्थ सेंटराचो. ह्या कांसावले हेल्थ सेंटराक लोक जायते सांगतालो डॉक्टर्स बरे आहाय, नर्सीस बरे आहाय, सगळो स्टाफ बी बरो आहा, पूण कितें आहा तांकां शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आहाय. सो हें घेवन हांव CMा बोगले बसलो आनी CMा सांगलें कित्याक म्हाका हिंगा इन्फॉर्मेशन मेळटालें केन्ना कोण येयना, कोण खबर घेयना अशें म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळटालें. सो CMान ताबडतोब आज सॅटर्डे हिंगा इन्स्पेक्शना तांकां सांगलें वचोन इन्स्पेक्शन करें. हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा CMाचें की तेणें हें आज सॅटर्डे हें इन्स्पेक्शन दवरलें आनी हेल्थ सेंटराक. आनी तेच भाशेन हांव आमच्या MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें हो प्रॉब्लेम मुखार वयलो. आनी आज आमकां दिश्टी पडटा की कितली शॉर्टेज आसली, कितले डॉक्टरांनी तांकां एक्सप्लेन करून सांगिल्लें त्या कडेन आपण वायट दिनाय. बट तेणें दाखयलां डॉक्टर शॉर्टेज, नर्सीस शॉर्टेज आनी मेडिसीन थोडी शॉर्टेज हें आमकां आज कोण येयलें. सो हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी मिडिया पिपलाक तुमी आज तो वायरल केलो की आमी मेळ्ळे, CMान हें ताबडतोब हें केलें. ही तर आमकां आज तर फेसिलिटी ना. हिंगा कोण येताय, ह्या हेल्थ सेंटराक कोण येता, पूण निडी पर्सन कोण गरज आहा तो येता, पयसो आहा तो प्रायवेट हॉस्पिटलां वयता. त्या पासत न्हू आयज एज अ सोशल वर्कर जें हांवें कितें मुखार हाडलें तेजो म्हाका बेनिफीट दिश्टी पडलो. सो हांव हेल्थ मिनिस्टराकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तोवूय जायते फेसिलिटीज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हिंगा तिंगा करपाक तयारी करता. सो हिंगाय आमच्या हेल्थ सेंटराचे कांसावली लोकांक बेनिफीट मेळ्ळ्या पूण म्हूण हांव मागता. आनी तुमकां मिडियाकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं. हॉस्पिटल बरो बांदलेलो पण फेसिलिटी कमी आसलेली. आयज बरें मिटींग जालां ऐकलें. हय तें कोणाचें डिनाय करपा जायना. म्हाका म्हगेलें जाल्यार फर्स्ट टायम हांवें असले मिटींगेर चाल्लो एटेंड केल्या. आमगेलें सदां रिक्वेस्ट आसतालें आमगेल्या MLA कडेन. आतां मोर देन 2 years जाले आमगेले इश्यूज जाय ते सॉर्ट आवट करून. डॉक्टरूय जाल्यार आमगेलो हें आहा तो HOD चीफ आहा तो रेपिटेटिवली तो वचोन तो आपल्याले सायडीन कितें पर्सीव करून आतां तें कोता. फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमगे HO आहा तोय बरो हें आहा मिन्स एफिशियंट आसा. आमगेले सायडीन आमगेलें कितें जाता तें आमी करतले. आनी होपफुली 2 months भितर आमी मेळटले परते आनी कमिटमेंट कितें दिला तो ऑनर करता म्हणून. कितें कितें इशू रेज केल्ले? इश्यू ते आतां हांवें ते MLAन सांगिल्लें तशें करून पयलें डॉक्टराक सगलें तुगे कितें इन्फॉर्मेशन मीन्स रिक्वायरमेंट आहा तें कर म्हणून. एक स्टाफ हें आहा तुगेलो, मागीर मशिनरी जाय ती आहा म्हळ्यार हें ना पण ते ऑपरेट करपाक टेक्निशियन आसनाय. आनी तुगेले टॉयलेट फेसिलिटी जी पळय आहा थंय ताकाय ते चेंजींग करपा जाय.
मीन्स आनी एका डिफरंट पॉझिटिव्ह नोटान जालें. पॉझिटिव्ह मीन्स आतां पॉझिटिव्ह होप घेवन रावपाचें कितें जाता तें चोवपाचें विदीन 2 months होपफुली फीडबॅक दिवपाक मेळटलें आमकां. तुवें मिटिंगेन सांगलेलें हय मिटिंगे सांगलां आतां मिटिंगे सांगलां कितें म्हणून सांगलें तुवें? आतां कितें सांगलें सेक्युरिटी ना आतां तेका खबर आहा सेक्युरिटी खबर आहा बाबा म्हाका वयर हाडलो आहा बाबा हांव वयतलो कितें करून रिमोटाचेर एक व्हिलचॅरा रिमोट आहा तूं म्हाका सांगाय हिंग मेन प्रॉब्लम तें आहा आमकां जाय सेक्युरिटी कोणें आमकां व्हरपा जाय आमकां डिजेबल आमकां एक मनीस जाय आसता तेच हांवें आतां हिंग डिस्कस केलोलें बाबा आमकां एक मनीस जावो की आमकां व्हरपा वयर व्हरपा आमी डिजेबल मो मागीर आतां सांगोनूय तेच सेम रिजल्ट आतां वयर येता आसतना म्हाका सेम जालोलें व्हिलचॅर सांगलें व्हिलचॅर थिंग वयर आहा म्हळ्यार व्हिलचॅर मुज बरें पावना सर तुका खबर आहा न्हू सरा देखो खबर आहा सर येता तेन्ना हांव येयलो सरा सांगलें व्हिलचॅर आहा सांगलो मो आनी व्हिलचॅर हाडलां दवरलां डॉक्टर येयल्या चोयल्या सेक्युरिटी सांगला गेला व्हिलचॅर वयर हांव रावता सकयल आं वयर चलोन येवन बोवाड केलें तशें थिंग दोग जाण येयले आं तेदो व्हिलचॅराचेर घेवन येयले आनी आतां हिंग सांगलां डिस्कशन केलां ते रोग जावन चोय हांव हिंग वयर आहा सगळे गेले म्हणटकीर हांव हिंगा रावपाचें थँक्यू